दिव्यवाणी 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 भोव मोगाचनो भोव पोई सक्रामेंताच्या आराधनाक तुमकां सगळ्यांक स्वागत. दैवी कलोरे तिरुमंदिर कार्नाड मुलकी मंगळूर हांगासर हें भोव पोई सक्रामेंताचें आराधन चलता. तुमकां ह्या आराधनाक स्वागत करता. तुमच्या तुमच्या घरा तुमच्या जाग्यार तुमच्या गांवांत हें आराधन पावता. समियान जेसूचे कृपा आमकां समेस्तांक सांगात हाडटा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. तूं म्हजो आसरो म्हणलें गीत गावन भोव सक्रामेंतांत जेजूक आमी स्वागत करया. तुमच्या कंतराचें बूक आसल्यार तुमी उक्तें करचें. त्या आमच्या दैवीक गायना ह्या बुकांतले नंबर हांव सांगता. L11 ऑन पेज नंबर 161, पान नंबर 161, गीत नंबर L11. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांना तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुजे रुपोळे सोता. सगळ्या सकळे तुजी सेवा करता. हांगा हवासा हांगा हवासा सौम्या. हांगा हवासा सौम्या. हांगा हवासा सौम्या. हांगा हवासा हांगा हवासा सौम्या. हांगा हवासा सौम्या. हांगा हवासा सौम्या. हांगा हवासा सगळ्या काळजांना तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुजे रुपोळे सोता. सगळ्या सकळे तुजी सेवा करता. हांगा हवासा हांगा
म्हजो गवळी तूं म्हजो भुजवंदा तूं म्हजी गुपी सुवात तूं म्हजो देव तू म्हजो गवळी सकट म्हणा तूं म्हजो गवळी तू म्हजो भुजवणदार तूं म्हजो भुजवंदा तू म्हजी गुपी तू सुवात तूं म्हजी गुपी सुवात तू म्हजो देव तूं म्हजो देव दोन्ही हात वयर कर म्हणया सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्ते सगळ्या सक्ते सेवा करता तुजी सेवा करता हांव आसा हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सांगा सोम्या करतो न्ही पण वैयक्तीक रितीन हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा निरंतर सेवा कर का त्याचे आराधन करिया हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा हालेलुया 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 अर्घा मोगळा तुझा सदा सर्वदा हालेलुया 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 यहोवा निसी यहोवा जायरा सर वस्तू आमका वदक संगीत देवता अंधता देखून आमचे हालेलुया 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 बोपोई सक्रामेंतांत आमचो समी जेजू खरोच हजर आसा समी जेजू थंय देव बाप हजर आसा पवित्र आत्मा हजर आसा त्रिएक देव हांगासर हजर जाता आसतना सर्गींचो सगळो दळबारस मरी माय संत भक्त आंजबड्यो सगळे हांगासर हजर आसा सर्गींच्या सर दळबारा सवे मेळोन त्रिएक देवाचें आराधनात आमी करया आराधन आमी करचें जावन आसा जें कितें देव जावन आसा ताचें आराधन करचें पयलें आमी देवा बापाचें आराधन आमी करया देवा बापा आमी तुजें आराधन करता कित्याक तूं जहोवा जावन आसाय तूं एलोहीम जावन आसाय तूं आदोनाय जावन आसाय तूं एल शडाय जावन आसाय तूं जहोवा झायरा याह्वे यिर्हे जहोवा निस्सी जहोवा शाम्मा कितलेशा नांवांनी तुजी स्तुती आमी गावंक फावो कित्याक तूं सर पदवेदार सर सक्तेवंत तुका साध्य म्हळ्यार कितेंच ना सर्ग आनी संवसार एका उतरांत तुवें रचलाय तूं उलयलोय आनी ती अस्तित्वाक आयली तुवें फरमायलें आनी सकट संगती त्या त्या जाग्यार स्थिर जाल्यो तुका साध्य म्हळ्यार कितेंच ना सर वस्तू वदक सोन दिवचो देव जावन आसाय आमकां गुण करचो गुण करणार तूं जावन आसाय अगणित वर्णुका साथ जाल्या दयाळे आनी काकुतीन आनी बिरमोतीन भरलेलो देव जावन आसाय अनादीत हांव आरंभात हांव तूं आसाय तुज्या भुरग्यांचो मोग तूं करताय आपणाकच तूं तुज्या भुरग्यांक ते समर्पण दिताय देखून देवा बापा तुजें आमी आराधन करता
आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. सम्या जेजू तुझे आराधना आम्ही करता. आरंभात थानुसो बापाच्या गोपान बापाच्या एकवटांत आसलो तूं ससनीक शब्द लोगोस तूं जावन आसा. बापा थावन तूं उब जालोय, तुका रसूंक ना, तूं संपूर्ण देव जावन आसाय. सर वस्तू तुज्या मारिफात रचन जाल्यो, रचलेल्या सर वस्तून तुज्या हांव जीव जोडलो. तूं सगळ्या रचने सो उसवाड जावंक पावलोय आनी तुजो उसवाड काळोखान प्रकाशता. ह्या संवसाराच्या काळोखा निमती तुका आटापूंक जालें ना. तू मनीस जालोय, दैवीक शब्द मनीस जालोय आनी आमच्या मदें तूं जियेलोय. आमचे खातीर कुरसार मेलोय, आमची सोडवण तुवें केली. तुज्या पुनर्जिवानपणांत आमकां तूं भागीदार करताय. बापाच्या उजव्या बसून निरंतर आमच्या खातीर विनंती करताय. देवा पुता आमी तुजें आराधन करता. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. देवा पवित्र आत्म्या आमी तुजें आराधन करता. बापा थावन उजळल्या आत्म्या, सम्या जेजूच्या आत्म्या, सर्गींच्या आत्म्या, सगळ्यांच तुजें तें रचन जालां. सगळ्यांच तूं पवित्र करताय आनी दैवीक शेवट आगोवन पावयताय. पोरण्या तेस्तामेंतांत पावल्या जेर देवान आयलोय. देवाचो शब्द तांकां तुवें उगडा पळयलो. नव्या तेस्तामेंतांत दैवीक शब्दच संपूर्ण तरान ह्या संवसाराक येवंक मोरये मायेचेर तुवें सावळी घाली. हे पवित्र आत्म्या, सम्या जेजूचेर तूं देवान आयलोय. बापाचो ताळो ताणें आयकाशें केलें. देवा बापाची येवजण सम्या जेजून पंथा पावोंक ताका तुवें अभिशेक केलोय. ह्या संवसाराक दैवीक आत्म्या तुजो उजो तुवें पेटयलो. तुज्या अभिशेक फणाकाल समी जेजू खुर्सार मेलो. तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जावन सरकार सोडून बापाच्या उजव्या बसला. बापा थावन आनी सम्या जेजू थावन तूं देवान येवन मोरये मायेचे आपोस्तलांचेर आनी 120 जाणां भावार्थ्यांचेर विशेष तुजो अभिशेक फावो केलोय. सगळ्या संवसारार वचून सुवार्ता परगट करचें केली. आजून आमच्या मदें निरंतर तूं वावरताय, आमकां सासणाच्या जिविताक पावयताय. हे देवा पवित्र आत्म्या तुजें आमी आराधन करता. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लिता, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लिता, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना,
तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना हालेलुया हालेलुया म्हणा हालेलुया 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 तुमच्या स्वंत उतराने आराधना हालेलुया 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 बाबूता तुझ्या आराधना मी करतो बऱ्या गवळ्या आराधना मी करतो बऱ्या दाखवाली आम्ही तुझ्या आराधना करतो संसाराच्या उजवाडा तुझ्या आराधना करतो आमका गुण करतले असं मी आज येसू तुझ्या आराधना करतो आमका मेल्यांको जिवंत करचे असं मी आज येसू तुझ्या आराधना करतो सर सांगलीत ते सर दाळात ते सर बंदडेन ते सुटतात त्यांच्या असं मी आज येसू तुझ्या आराधना करतो हालेलुया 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 कीर्तन 103 पहिल्या वळीतावन देवाचे उतर अशें सांगता आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हजे सगळे अंतस्कर्ण ताची स्तुती करूं आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसार नाका सगळे तुझे अपराध तो बक्षिता सर तुज्यो पिडा पयस करता तुजो जीव फणांतलो निवारता तुज्या माथ्यार मोगासो आनी खाकुळटीसो मुकुट घालता तुजी जीणभर आपल्या देण्यांनी तो तुका धदोशी करता बोपविद क्रिस्तांत हजर आसच्या आमच्या सुम्या आमच्या सडवून धरा कितें व्हरतें भाग आज तुवें आमकां दिलाय तुज्या पांय थळार रावून तुजी स्तुती करूंक तुका अर्गां दिवंक तुजें आराधन करूंक तुजो दैवीक मोग नव्यान अनुभव करूंक तुजी दैवीक खाकुळट तुजी कृपा आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करून निरंतरी तुका महिमा दिवंक आज आमकां हें भाग फाव केल्ल्याक सोम्या तुका अर्घा हरी एक दीस हरी एक घडी सोम्या आमचे संगीत वासाय हांव तुमकां सणसो ना हांव तुमकां सोडसो ना म्हणून जशें तुवें बसयलाय त्याच तुज्या बसवणे प्रमाणे आमकां तुज्या संगातपणान तूं हरी एक दीस चलोवन व्हरताय सवार वायटा विज्ञान वरात हांव न्हू सोम्या तुवें आमकां निबारलाय हर एक आमच्या पिडे शिरेंत आमच्या कश्टांत आमच्या दुखांत सोम्या तुजो आधार तुवें आमकां दिलाय आमचो उजवो हात तुवें धरून तुवें आमकां चलोवन व्हेलाय सो तुजें बरेंपण सोम्या ह्या वेळार आमच्या मनांत आमी हाडटा आनी तुका आमी अर्गां होगळाप दिवन तुजी स्तुती गाता तुका सोम्या हांव अर्गां दिता तुजी विचित्र कृत्य हांव नियाळता तुजो दैवीक मोग हांव प्रगट करता तुका सदांच हरसून हांव नावारता आमचे ताळयो पिटोवन संतोष सोम्याची आमी स्तुती करया हांव अर्गां दिता तुजी विचित्रत्यानी आता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सरासर नावाटा तुका सोम्या हांव अर्गां दिता तुजी विचित्रत्यानी आता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका
तुका सदा ससून आवडता. ओय सोम्या, ही सगळी सृष्टी तुका सदांच वाखाणटा. सृष्टीत आसले हर एक जिवी तुका वाखाणून तुजी स्तुती करता. तो सूर्य असो, चंद्र, अंतरळीतील तारा, हर एक तुझी महिमा गातात. ते गुडे, दोंगर, पर्वत, सागोर निरंतर तुझी स्तुती करतात. किरकोळ मनशाती, सुकणी, सावजा हर एक तुका स्तुती करून तुझी महिमा निरंतरी गावन आसा. आमकां तुझ्या सारक्याचे निसुरपाचे जावन सोम्या तुवें रचलाय. तुजो सत्व आमचे थंय तुवें घालाय. ह्या सृष्टीचो मुकुट जावन तुवें आमकां रचलाय आसता. ह्या सगळ्या सृष्टी संगी मेळोन आज आमी तुजी स्तुती करता, तुका वाखाणटा, तुजी महिमा आमी गाता. सूर्य संतारा उजवाड फांगता, अंतर तुझे महिमेंती भरता. सूर्य संतारा उजवाड फांगता, अंतर तुझे महिमेंती भरता. रचना तू रचना, तुझे नाव पवी जावं गावांका. रचना तू रचना, तुझे नाव पवी जावं गावांका. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता, तुझी विचित्र कृत्यानी येता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदा ससून आवडता. सोम्या जेजू, ती फुलां फळां हर एक तुका नाबारतात. हर एक जिवी तुका वाकोण नासतना आज आमी तुझ्या सारक्याचे सुरपाय जावन आसले तुकाय बडा मोगान वाखाणून तुजी स्तुती करून तुजी महिमा गाता आसतना आमच्या काळजांत तूं व्हरतो संतोष दिताय. आमचे पुरा सान तूं काडताय. आमचे भे भिरांत कावजीने आकांत कितें आसा हर एक तूं काडताय. नवा धैर्यान तूं आमकां भरताय. एक नवो भरवोस आमच्या काळजांत उदेश तूं करताय. सोम्या, खुर्सार आमचे खातीर तूं मेलोय. तुज्या रक्ताचो निमाणो थेंबो पर्यंत सोम्या तुवें वारयलोय. त्या खुर्सा मुखांतर तुवें आमकां सुटका, सोडवण आनी जिवीत दिलें. त्याच जिविताचो, सुटकेचो, सोडवणेचो अनुभव तुजी स्तुती करता आसतना नव्यान आमकां तूं जोडूंक दिताय. सोम्या, आमच्या हर एका मागण्याक तूं कान दिताय. कितेंच आमच्या जिवितांत तूं आमकां उणें जावंक सोडिनाय. धराळ मापांनी तुज्या आशिर्वादाने देण्यानी तूं आमकां भरताय. आनी फाटल्या दिसांनी कोरोना पिडेची काळोखाची मोड आमच्या भोंवती आसल्यारी तुज्या मोगाच्या वेंगेन तुवें आमकां हारावन दोन सोम्या सांबाळ सोलोवन वेलाय. तुजी वर्तीक हाकूळट आमचे तुवें निरंतरी दाखयलाय. ह्या खातीर सोम्या जेजू तुका आमी हरसून नावाडून तुजी स्तुती गाता. नावाडटा तुका फुलां फळां, वाखणटा तुका मनशां बाळां. नावाडटा तुका फुलां फळां, वाखणटा तुका मनशां बाळां. रचना तूं रचना, तुझे नाव पवी जावं गावांका. रचना तूं रचना, तुझे नाव पवी जावं गावांका. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता, तुजी विचित्र कृत्यानी येता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदा ससून आवडटा. सोम्या जेजू,
सरपंच संगी मेळून दावीद रायान केले ते प्रार्थना आमी आतां मनांत हाडटा. दावीद रायान मागले तुज्या समोर सर्वेस्परा वडवीक पदवी प्रताप वैभव आनी महिमा तुजेंच. सरकार आनी पृथ्वेर आसा तें सगळें तुजेंच. सर्वेस्परा राजवडकी तुजीच. सक्तम प्रास तूं महोन्नत. धन आनी मान तुजे तावन मेळटा. तुका सक्ताचेर अधिकार आसा. सकत आनी पदवी तुज्या हातांत आसा. तुज्याच हातांत तावन तूं सक्तांक वडवीक आनी पदवी दिताय. देखून आमच्या देवा आमी तुका अर्गां दिताव आनी तुज्या नांवाची महिमा वर्णिताव. पयसुम्या जेजू, जशें दावीद रायान मंदिरांत लोकां संगी मेळोन तुजी पदवी तुजो अधिकार तुजी महिमा वळखून घेवन तुका वाखाणलें. निरंतर अर्गां होगळाप दिवन तुजी स्तुती केली. त्याच रितीन आज आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत तुजो अधिकार पदवी आमी वळखून घेता. सोम्या आम्हा हर एकल्या खातीर बऱ्यांतली बरी योजना तुवें आसा केलाय म्हूण तूं आमकां सांगता जेरेमिया प्रवादी मुखांतर. परवसो फुडार दिवच्या खातीर आसा केल्ली योजना म्हूण सोम्या तुवें म्हळाय. तुज्या नासा खातीर न्हय बगा तुज्या बरेपणा खातीर हांवें आसा केली ती मांडावळ म्हूण तुवें म्हणाय. सोम्या हर एक तुजी मांडावळ तूं आमकां कळीत करता तुज्या उतरां मुखांतर आनी त्या दैवीक उतरां मुखांतर आमच्या जिविताक तूं उजवाड फंकयताय. हर एक आमच्या जिविताचो काळोख तूं काडताय. सोम्या ह्या खातीर आमी सव सांगाता मेळोन तुजी मोगाळ भुरगीं सांगाता मेळोन एका काळजान एका मनान तुजी स्तुती करून तुका आमी वाखणताव. तुझ्या सारक्या सो मनशाक कसलो दैवीक सर्पें ताका नेटयलो. तुझ्या सारक्या सो मनशाक कसलो दैवीक कृपेन ताका नेटयलो. तुझे नाव पवी जावं गावांना. तुझे नाव पवी जावं गावांना. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता. तुजी विचित्र कृत्यांनी याळटा. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदां सरसून आवडटा. सोम्या तुजो विश्वासी मोग सदांच थाकता. तुज्या काकुळटे केदीस अंत ना. हर एक सकाळी तो नवो जावन आसा जिवो जावन आसा. पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत दोंगर हालतीत पूण म्हजो विश्वासी मोग हांव केदीस तुजे तावन पयस करचो ना म्हूण सोम्या तुवें म्हळाय. म्हजो शांतीचो खरार केदीस तुजे तावन हांव काडचो ना. एक आवय आपल्या बापायक आवय आपल्या भुरग्याक सांडीत पूण हांव तुमकां सांडचो ना म्हूण सोम्या तुवें बसयलाय. आनी त्याच प्रमाणे तुवें आमकां हर एकल्यांक तुज्या मोगाच्या वेगेन हारोवन धरलाय. हर एक घडी आमकां कितें गरजेचें हर एक तुज्या वर्त्या आशिर्वादांनी देणांनी सोम्या तूं आमकां फोव करताय. निरंतर तुजी कृपा आमचे तूं वळाशी करताय. आनी ह्या दिसांनी बरो पावस तुवें आमकां दिलाय. बरें बेळें आमच्या शेतान जावच्याक तुज्या आशिर्वादांनी तुवें आमकां भरलाय. हर एक आमची कामां तुवें सुफोळ केलाय. सबाज जाणांनी ह्या दिसांनी कांगाल जाल्ल्या वेळार ह्या कोरोना पिडे वरवीं भेयान खावजीन जियेल्ल्या वेळार सोम्या जेजू तुजो आधार तुवें आमकां फोव केलाय. निरंतरी तुज्या हजरपणांत रावून तुजी स्तुती करून तुका महिमा दिवची परसाद भागी जावन आसा म्हूण तुवें सांगल्या प्रमाणे तेंच भाग आयच्या दिसा विशेष तुवें आमकां फोव केलाय. सोम्या ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिवन तुजी स्तुती करून आमचे काळीज मोन तुका भेटोवन दिवन तुका आमी निरंतरी वाखणताव. अर्गां तुका कृपे सागरा. अर्गां तुका ये जीवदातारा. अर्गां तुका कृपे सागरा. प्रणाम तुका ये जीवदातारा. रसा तूं रसा तुझे नाव पवी जावं गावांना. रसा तूं रसा तुझे नाव पवी जावं गावांना. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता. तुजी विचित्र कृत्यांनी याळटा. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदां सरसून आवडटा. तुका
तुका सया वर्गां दिता तुझी विचित्रत्यानी याता तुझो दैवीक प्रकट करता तुका सदा सरसुना वाटा तुका सदा सरसुना वाटा तुका सदा सरसुना वाटा हालेलुया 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 तुका सोम्या स्तुती तुका सोम्या वंदन तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या हालेलुया तुका सोम्या हालेलुया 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 सोमी जेजू बेथानिया गेल्ल्या वेळार थंयसर तो मोरयेच्या घरा वता. मार्थाचें घर तें. लाजर तांचो भाव तांच्या घरा गेल्ल्या वेळार व्हडा मोगान जेजूक ती स्वागत करतात आनी जेजूक सत्कार सन्मान करतात. जेजूचे सर गरजो तीर्शितात. ताका खावंक जेवंक दितात. ताका विशय घेवंक बरो जागो आसा करतात. सर ताच्या गरजांनी ती पावतात. पूण जेजू तांच्या घरा गेल्या उपरांत थंयसर लोक हारी जमा जाता आसतना जेजू थंयसर लोकांक शिकोवन दिता. मरी तरी जेजूच्या पांयान तळा बसून जेजूचेर दिश्ट घालता. जेजूच्या तोंडांत येवचें हर एक उतर ती आयकता. मात न्ही एकच एक उतर व्यर्थ जावंक ती सोडिना. तेज्या काळजान ती जगोवन दवरता. मारता तरी जेजूची हर तराची सरबराय करता. लाजर कंडी जावन तेणे हेणे भोवन सर तराची शिस्त सांबाळच्यांत लोकांक येवंक वचोंक सलीस जावच्या खातीर आनी तांकां हात पाय धुवंक उदक जाय आनी कितेंय गरजो आसात त्या विशयान तो गमन दिता. मोगाच्यान जेजू आमच्या घरांत तो आयला. दैवीक लोरेतीर मंदिरांत हे बोपय सक्रामेंताचें आराधन चलता तरी दिव्य वाणी लाईव्ह कार्यक्रमा मुखांतर घराघरांनी जेजूचें आराधन येता. घराघरांनी बसून दिंबयेर पडोन ह्या खटल्यार न्हिदलेल्या गिंतावनूच ह्या तुमचे काम करनासतना ह्या आराधनांत वांटो घेवचें भाग तुमकां आमकां समेस्तांक फावो जाला. तर जेजूच्या पांयान तळा आमी बसया. जेजूचेर रुस्स नदर घालया त्या बोपय सक्रामेंताचेर. तो तुज्या लागीं म्हज्या लागीं उलयतलो. जर तर आमच्या काळजाच्या मौनपणान सामुएल प्रवादी बरी आमी म्हळें उलय सम्या उलय आयकता साकोर तुजो. उलय सम्या उलय आयकता साकोर तुजो. तो उलयतलो तुज्या काळजान. आमोस प्रवादीच्या बुकांत 3ऱ्या वस्वरांत देवाचें उतर म्हणटा सर्वेस्पोर देव आपल्या प्रवाद्यांक आपल्या सेवकांक कळीत करनासतना कसलेच करतागी कसलीच येवजण करतागी. म्हाका आज संवसारान देवान केली येवजण कोरोना व्हायरस खर्ग असलें व्हायरस ची एक शिराप सगळ्या संवसारार आयला म्हण आमी चिंतावन तर म्हाका आयला तर हाचे द्वारे देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता. देवाच्या भुरग्यांक ताचो संदेश स्पश्ट करता. म्हाका आमी दोळे धांपया आनी जेजू कडेन विचारया जेजू कसलो संदेश ह्या खरगा वेळार तूं म्हाका दिताय. आमोस प्रवादी मुखांतर देव उलयता आनी म्हणटा जर तर सिंह गरज घालीत जाल्यार भियेनासतना मनीस आसत गी. सिंह गरज घालतना म्हाका हर एक मन जात भियान कामता. सिंह गरज घालता आसतना मनीस सयत भियेता. कोरोना व्हायरसा वरी सगळो संवसारच भियेला कावजेला. पण म्हाका आमी देवाची भुरगीं ह्या गरज आनी गरजवणे सवे देव म्हज्या तुज्या काळजांत उलयता आनी म्हणटा भियेनाका म्हज्या बाळा. तूं आसाय म्हज्या पांयान तळा. भियेनाका म्हज्या पुता. एक आवय आपल्या भुरग्याक विसरत की ती विसरत तरी हांव तुका विसरचो ना. तुका हांवें म्हज्या ताळव्या हाताचेर कांतयला. तुजे वणदी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. पर्वत फोळवेतीत दोंगर हलूंक लागतीत
पूण म्हजो विश्वासी मोग केदींच तुजे जावन हांव काडचो ना, म्हज्या शांतीचो खरार केदींच तुजे जावन हालचो ना. तूं म्हजें शाश्वीत मोगान हांव तुजो मोग करता, सासणाच्या मोगान हांव तुजो मोग करता. म्हजो मोग शाश्वत, हांव सदांच विश्वासी देव. उदकांतल्यान वेशी पूण उदक तुका बुडोवंक शकचें ना. उज्यांतल्यान तूं भाशार जशी जाल्यार उजो तुका ग्रासूंक शकचो ना. कित्याक तूं म्हज्या उजव्या बळवंत हातान हांव तुका उखलून धरता. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्त थंय पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन ह्या बोपय सक्रामेंतान खरोच तूं हजर आसाय. ह्या आराधन करतल्या समेस्तांचेर आशिर्वाद घाल बापा. पिडेस्तांची पिडा गुण कर बापा, आनी विशेश जावन कोरोना पिड्यावरी कश्टांचे खोणी भाव भयण हे कार्यक्रम पळयता, या तांच्या जिवितांत तुका उलो मारता बापा. तांकां तूं गुण कर, बरें कर. आमच्या भाव भयणी बसत मागता हांव सवार जण पिडेस्त आसात, कोरोना पिडे वरवीं कश्ट जातात, तांकां गुण कर बापा. ही पिडा आमकां येनाशी आमच्या भोंवतणी उज्याचो भागोर आसा कर बापा. तांची सेवा करतल्या नर्सांक, दाक्तेरांक, आस्पत्रेच्या शिबंदीक, सेवा दितल्या हर एका समाज सेवका तूं राख आनी सांबाळ बापा. सगळ्या संवसार भर आसचे आमच्या पाद्र्यापां बसत, सिस्टरां बसत, मिशनरी बसत, धार्मिकां बसत आमी मागता बापा. ते हांगासर सांपडलेल्या आमच्या भाव भयणी खातीर, वावरात खातीर, विदेशाक गेल्लीं ती सांपडल्यान, आपल्या बायलेतान, घोवातान, भुरग्यांतान, भाव भयणीतान पयस आसात बापा. तांकां तुज्या मोगांत राख आनी सांबाळ बापा. कॅन्सर पिडा, काळजाची पिडा, आनकिडीचे, जिरवणाचे समस्ये, पायल्स, लिव्हर फेलियर, पॅन्क्रियासाचे समस्ये, किडनी फेलियर, डायबिटीस या लंग्साची अस्कतकाय, उस्मडीचे पिडा या ब्रोंकायटीस, दोळ्यांची दिश्ट उणें जावची, या मानसीक पिडा राती न्हीद पडना जावची, कान दुखचे, या कानात आवाज येवचो, वर्टिगो, या खात विद्रूप जावची, खातीचे ते विविध रितीचे समस्ये, खरोच गांठी दुखचे, आर्थरायटीस, या गावट, या पांयाच्या पोंदा हाड वाडून चलोवंक जायना जावचे, उबें रावंक जायना जावचे, दमरांगाटी अस्कत जावचे, बँकाट दुखचे, फाटीच्या गणाची अस्कत काय, स्पॉन्डिलायटीस, हर एक पिडा गुण कर बापा. बरें कर बापा. भावार्थान तुका उलो मारता आसतना बापा दैवीक सगत ह्या बोपय सक्रामेंतान धाड बापा. जेजू तुज्या गुण करच्या सक्तेन हर एका पिडेस्ताक गुण कर. कामनांतल्यान काम फाव कर. भावार्थान विश्वासान मागतल्यान जे कितें असाध्य तसलें सैत साध्य जाता. या कोरोना व्हायरस करका वेळार जायत्या जाणांची कामां वयता आसतना बापा तुज्या भुरग्यांक तूं नवेंच काम फाव कर बापा. नवे नवे अवकाश तांकां फाव कर बापा. व्यापार वयवाट देसवाट जाल्ल्यांक बापा आर्थीक कसली अडचण तातवार येनाशें आशिर्वाद घाल बापा. शेता बाटांनी काम करतल्यांक ह्या वर्सा बरो पावस तुवें दिलाय बापा. बरें बेळें सैसर जायशें कर. हर एक तरेची कीड जावचें, ह्या कसलेच शेता बाटांत अडकळ येवचें सगळें पयस कर बापा. बापा तुजे आशिर्वाद तुज्या भुरग्यांचेर घाल बापा. बापा ह्या बोपय सक्रामेंतांत हांव तूं आमच्या लागीं उलय बापा. समी जेजू तुज्या लागीं उलयतलो आनी म्हणटलो भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयांत थळा. तू मोजा पायांत थळा. मुखार तुसर धरून म्हजो हात दिता तुका म्हजो सांगा. मुखार तुसर धरून म्हजो हात दिता तुका म्हजो सांगा. तू मोजा पायांत थळा. पिडा तुका येताना कस तुका धोसताना. तुका येताना कस तुका दोस्ताना. निराश जावन
sansona how kedis sansona kedis sansona how kedis sansona dienaka Jabala asai tu moja payatala yenaka Jabala asai tu moja payatala भिये नाका तुवें खावं जेवचें न्ही तुवें कळवळचें न्ही म्हजेर विस्वास दवर आनी म्हज्या सर्गींच्या बापाचेर विस्वास दवर समी आजेसू तुवें आमकां बसयलां जो हांव जवांजेलां 14 वर्सांत पयल्या वडीर पळय समी आजेसू म्हज्या भावा भयणीचे समेस्तांचे कळवळे भिरांत आपदय सगळें तूं पयस कर आमा समेस्तांचेर तुजी दया दाखय तूं आमा समेस्तांचेर आशिर्वाद घाल सगळ्या संवसाराचेर आशिर्वाद घाल हर एका मनशाचेर देशामध्ये राजी संधान जाय शंकर शांती समाधान रास करी शंकर विशेषण भारत आणि चीनामध्ये भारत आणि पाकिस्तानामध्ये विशेष शांती संधान जाय शंकर आम्ही समेस्तांनी शांती समाधानी जिये शंकर आमची आर्थिक अडचणी पयस कर पळय काम सोंतल्यांक वेळार बऱ्यांतले बरें काम मेळोन दी ह्या विशेष पावसा वेळार कोणाचेच घरांत कंचाश्रीचो नश्ट अनवार ते संकट येना जावन दी तांच्या माथ्या वयर बरें बाकें आसून दी बरें घर तांकां फावो जावन दी दोबळ्या धाकट्यांची सबार जाणां कुमो करून दी खंयच्या सुदुर्बाळ धाकट्यांक खाणाची पियोनाची नेसनाची पांघराणाची रावंक बिडाराची कसलीच तातवार येना जावन आनी विशेष जावन कोरोना व्हायरस पिडेक वखद सगळ्या दोबळ्या धाकट्यांक तें वेळार मेळाशें करूंक हर एक सरकार हर एक समाज सेवा करतले विशेष रितीन वावरून दी बापा मनशा कुळाचो वावर सुफळ कर आनी मनशा कुळा तुजे ती फाटीं हाड बापा तुजी दया तुजी काकूत मागोवन दैवी काकुतीचो तेर्स आतां आमी म्हणटा म्हाका जेन्ना तुमच्या लागीं कोंत आसल्यार तुमच्या हातीन घेया आमी सांगाता मेळोन सगळ्या संवसारभर दुसऱ्या दुसऱ्या घरांनी दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यार आसली आमी सर एक जावन सर्गींची दारां बडोवन सगळ्या मनशा कुळा खातीर आतां आमी मागया सतमंता देवाक सर पोतेदरा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक जो पवित्र गर्भे संभवलो अंकुर मयता सलमलो पोंस पिलाताका ताणें कसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो तो मेल्या मदें देवलो तिसऱ्या मेल्यांतलो पुत्र जिवन जालो सर्गार चडलो सर पोतेदरा देवाच्या उजव्या बसला तेन्ना जिवांची मेल्यांची जट्टी करून येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कतोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पत्काचें मोक्षाणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगत आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जेकुसीचें जेजू भगवंत मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे घडी आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगत आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जेकुसीचें जेजू भगवंत मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे घडी आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगत आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जेकुसीचें जेजू भगवंत मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे घडी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन सस्तांच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या हाती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सुडंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी जगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पदकांच्या बरीपणा बसत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा
पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. सासण्याच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या वती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पापांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून जेजूच्या भोव कठीण कश्टांच्या पाशां मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव कठीण कश्टांच्या पाशां मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव कठीण कश्टांच्या पाशां मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव कठीण कश्टांच्या पाशां मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव कठीण कश्टांच्या पाशां मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव कठीण कश्टांच्या पाशां मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव कठीण कश्टांच्या पाशां मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव कठीण कश्टांच्या पाशां मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव कठीण कश्टांच्या पाशां मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव कठीण कश्टांच्या पाशां मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या हाती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता
तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या समियाने सोडवणारा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पथकांच्या परीकपणा बसो जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूत जेजूच्या कर कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूत जेजूच्या कर कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूत जेजूच्या कर कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर ये ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सोडवणारा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या परीकपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता मारा
ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता मारा काकूत आमची कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता मारा काकूत आमची कर. अकरेचे मागणे. शासनाच्या देवा तुझे थंय अंत नातलेली काकूत आनी सरा नातलेल्या दयाळ्याचे दिर्वे आसा. आमचेर तुजी काकूत वाडय. कश्टांच्या वेळार आमी निराश जायना शंकर. बगार होडा पातयेणेन तुज्या पवित्र कुशेक खालती मान घाली शंकर. आमेन. काकुतीचे मागणे. काकुदारा बापा म्हजी पातक्याची काकूत कर. हांवें म्हज्या पुर्वजांनी आवय बापायनी आनी भाव भयणींनी केल्ल्या पातकां खातीर म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या खंयच्याय सांद्यांक तूं शिक्षा लायनाका. घाल बापा तुजी बिरमतीची दिश्ट म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांचेर आनी येदळूच आमचेर आयिल्ल्या सर अनवरांतले पिडेंतले खंती बेजारांतले आमकां सुटका दी. तुज्या पुता जेजूच्या भोव पवित्र आनी आमोलीक रक्तान आमकां तूं नितळ कर आनी तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर. ये देवळा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पूर्वीच्या त्या रूपापोला नव्यो रीती आधार्या. सल्वोन्वेच्या अस्कत्विश्वा बावरताचे बोल दिया. जशे बापा तशे पुता उल्हासानी स्तुती जाव. पदवी महिमा सस्ना सस्ना एका स्थळ्यान रसिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावार्ता. प्रार्थोया. ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगा सारको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेत आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. ह्या आराधनांत भाग घेतल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांतली सर आशिर्वादां तुमचे थंय तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या वेपार वैवटांत तुमच्या शेताभाटांनी तुमच्या जिविताच्या हर एका संगतींनी तुमच्या शिकपांत तुमच्या फुडारांत वाळोवन दिवन दी म्हण मागता. तुमी सदांच समया थंय थीर रावा, भावार्थान घट रावा आनी सदांच पवित्र पुस्तकाच्या शिकवण्या प्रमाणे जियोंक देव तुमकां भरपूर आशिर्वादांनी बरोवन म्हण तुमकां समेस्तांक हांव बरें मागतां. तर आतां आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. हो आराधनाचो वेळ ताणें आमकां फावो केल्ल्या पासत. तुका सोमिया अर्गा तुका दुनिया अर्गा तुका आता आणि
ससना अर्गा तुका सोमिया अर्गा तुका दुनिया अर्गा तुका आता आणि ससना मोगाळ पुत्रा सोवे आव्हान मुरी आशीर्वाद देवामका कुसाचे कुरवेन नुरामका आमचे देवा आमच्या दुश्मनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. दिव्यवाणी